आयस शोरेच्छा फिरकोचे अनिम एक भोल्डे कशेचो अनि अभिमानाचो दीस केला अनि एक गांव भाव एक गांव पुता मिशनर या निकोणा बच्चे खातीर देवान आयस सदीस आम गांव फाव केला मागना वाड्यांतल्या बाप मार्कुस डिसुजा देवान विंचून काढला फ्रांसेलियन संस्थेंतल्यान मिशनर यादनी कसो पाठवच्या ताचो बापूय जॉन तितू कायतान डिसुजा ताजी आवय मरिया ब्रिजीत डिसुजा ताजी एकलीच व्हडली भयण अन्ना डिसुजा आनी एक धाकटो भाव मिल्टन डिसुजा तांचे बरोबर आपलो गांव सोमतो आसता तुमचे सांगता फ्रांसेलियन संस्थाय देवाक गेली भाशेन दिनवासता मार्कुस ह्या दिसाची वाट पडून आसलो एस एस सी काढल्या उपरांत ताका एक काळजाचो वोड कसो लागलो जेजू आपणाचो पाठलाव करूंक म्हाका उलोवंक सोदता ते मेरेन ताणें ह्या उद्याक वय म्हणलां की आयज पर्यंत फाटी म्हणून आसतना ह्या आपोवण्याक दिसपाशी रावतलो आयज हे वेदीचे पावंडे सोडून ताका देवाचो सायबीण मायेचो आवय बापायचो भयणींचो भावाचो सोयऱ्यां धाऱ्यांचो इश्टांचो फ्रांसेलियन संस्थेचे वडिलांचो गुरुजींचो बऱ्या माप्यांचो आनी वांगड्यांचो आदार मेळ्ळो सगळ्यांक तो दिनवासी आतां ही महारीत सुरू करूंक आमचो भोवणी बाब फिलीप नेरी फेर्रांव तयार रावला पुरसांवांक पेरी सेवो संस्कारणी घेतलो दियात्म मार्कुस डिसुजा ताजी आवय बापूय भाव भयण सेमिनारीस सभार याज्ञीक संस्थेचे वडील आनी भोवणी बाब बाबाजान भितर सरता